आम्ही धावेदार सत्तरी हंगसर न्हंयचे तडीचेर जंय दुऱ्याचे कोण आसा त्या दुऱ्याचे कोणीक जंय आमी पुरण शेत 2 वर्सां केल्ले आसा थंय हांव उबो आसा. तुमकां खबर आसतलें की एक व्हडली परंपरा आमचे कडेन पुरण शेताची आशिल्ली आनी वयर कडवळी ते सकयल गांजे मेरेन सादारण 665 सुमार पुरण शेतकार पुरण शेत करताले. ज्या वाठारांत हांव उबो आसा ज्या परिसरांत हांव आतां आमी 2 वर्सां पुरण केल्यात थंय जी वांयगणी पुरण आसा त्या वांयगणी पुरणीच्या आमी एका पोताक आसा थंय उबे आनी ही पुरण 2014 मेरेन लोक हांगसरले थळावे लोक करताले 7 कुटुंबां करताले. ही म्हत्वाची पुरण कारण तुमकां खबर आसतली हो दोंगराळ वाठार जो आसा सत्तरींतलो जंय चडशी भात शेती जायनासली पण 1970 मेरेन हांगसर मोठ्या प्रमाणान लोक कुमेर शेती करताले. रानांत वचून रान हणटाले उजो घालताले आनी थंय वचून राबितो 2-3 महिने राबितो करून कुमेर शेती करताले. पूण भाताची शेती जी आसा ती न्हंयच्या पात्रांत करप. तुमचे म्हायती खातीर हांव सांगता की ही 2-3 तरेची पुरण शेती प्रकार आसात. एक ज्योतीची पुरण आमी म्हणटात ती ज्योतीची पुरण अक्षरशः तुमकां सांगता की जे पावसान रें व्हांवून येता जी पावसान फातर व्हांवून येता कालयां व्हांवून येता रेबो व्हांवून येता कुशारे व्हांवून येता आनी त्या त्या जाग्याचेर डेपोजीट जाता. ही पुरण शेत जे आसा ते काम डिसेंबरांत सुरू करता कारण त्या वेळाचेर पावस गेल्लो आसता न्हंयतले पात्र कमी जाल्ले आसता आनी हे सगळें दिसता तुका. हे सगळें फातर काडून रेंव काडून कुशारी कुशीक काडून मोठे मोठे जे फातर आहात ताका आमी बोल्ड म्हणटात ते कुशीक काडून कालयां कुशीक काडून एक तळ करतात लोक आमचे करताले आदी आनी तो तळ केल्या उपरांत तळ करप म्हणल्यार कितें की सगळी माती काडून न्हंयेंत घालप आनी जो तळ केल्लो आसा जमीन तयार केल्ली आसा त्या जमनीचेर झाडाचे ताळे धाडप आनी त्या झाडाच्या ताळ्यांचेर कुशारे वा भायली माती हाडून मारप आनी ताचेर मागीर जो तरवो आसा तो उमटोवन थंय रोपप अशी तरेची प्रक्रिया आसा. आनी न्हंयच्या तडीन शितारी लावप तुमकां हांगा दिस पळोवपाक मेळटली हांगा शितारी लावप आनी ती बाजूच्यो 3 बाजू ज्यो आसा थंय वंय करप आनी ह्या ज्योतीच्या पुरण जी आसा ताका उदक लावपाची गरज ना कारण पुरणीची लेवल जो आसा तो पाण्याक तेंकून आसता म्हणटकच न्हंयतलें उदकूच भितरल्यान पाजरता आनी तें पिकता. हें जें आसा हें काम म्हयनो म्हयनो चलतालें डिसेंबर जानेवारी मेरेन आनी फेब्रुवारी मेरेन पुरण रोवप जातालें. फेब्रुवारी मार्च एप्रील मे मेरेन पुरणी पिकून तयार जाताल्यो आनी ताजे मागीर लोणी जाताले आनी लोक जे जाग्याचेर पुरण करता थंयच मळटाले. ते तुमकां खबर आसली म्हादय ही न्हंय म्हत्वाची न्हंय ह्या पुरण हांगा मोठ्या प्रमाणान पुरण जातालें. तेज्या भायर आमचे कडेन उपन्हंय आशिल्ल्यो आसात आमच्यो ज्यो वयर जर पळयल्या जाल्यार नानोड्याची न्हंयचेर पुरणी जाताल्यो. सकयल पळयल्या जाल्यार रगाडा न्हंय आसा जी आमकां तांबडी सुल्लाची न्हाता त्या न्हंयचेर पुरणी जाताल्यो. मागीर तुमकां खबर आसली की जी चोल्ल्या घाटा वयल्यान देविल्ली न्हंय जी आसा आमी वाळवंटी म्हणटात ताका वाळवट म्हणटात त्या न्हंयचेर पुरणी जाताल्यो. तेज्या भायर वेळसाची न्हंय जी परत एकदां चोल्ल्या घाटांतल्यान सकयल येता देवून त्या न्हंयचेर पुरणी जाताल्यो. एक न्हंय जी खांडेपारसान न्हंय जी येता ती दुधसागराची त्या न्हंयचेरूय पुरणी जाताल्यो आमकां असो आमकां इतिहास आमचो सांगता. पूण हे लोक सगळे ज्या मोठ्या संख्येन ज्यो पुरणी करताले ते आयज कंप्लीट बंद जालां. ताचें एक म्हत्वाचें कारण म्हटल्यार सरकारान बांदिल्ले बंदारे आसा कारण बंदारे बांदल्या उपरांत 5 मिटर उंचायेचें उदक वाडटा आनी 3 किलोमिटर मेरेन फूग येता म्हणटकच सगळें जमीन जें उदका बंद गेलें. ही पुरण अंदू आमकां करपाक मेळ्ळ्या कारण जो सकयलो खुर्शा जो बंदारो आसा तो तितलो लेवलाचेर फुगयलो ना तेंच्यांनी. दोन प्लेटी घालपाच्यो उरल्यो दवरल्यो तेंच्यांनी आनी म्हणून ही आमकां उक्ती सुवात मेळ्ळी आनी उक्ती सुवातेक लागून 2 वर्सां हो उपक्रम आमी केला आनी उपक्रम गोवा विद्यापीठ डिसिप्लीन ऑफ कोंकणी आनी गोवा बायोडायवर्सिटी बोर्ड जो आसा सालिगांव त्यांच्या सहकार्यान ही आमी पुरण शेतीचो उपक्रम केला. हेज्या फाटल्यान एकूच कारण आसा की येदी व्हडली आमकां जी परंपरा आशिल्ली पुरणी शेतां शेकड्यांनी वर्सांची ती परत ताका पुनर्जिवीत करप कारण हे विस्मरणांत गेल्ल्यो विसरायल गेल्ले जे हे टॅक्नीक जे आसा हो इस्रायल गेल्ली लोकल पद्दतीन जी आमकां पुरण शेती करताले आमचे कसलेच तरेचे सारे वापरनासतना कसलेच तरेचे मॅन्युअल वापरनासतना वा जे झाडपालो घालून वा कुशारे वापरून जी पुरण करताले ऑर्गेनिक फार्मींग म्हणटा हेका अशे तरेचे लोक आमचे पारंपारीक पद्दतीन जी करतात ती परत लोकांक पळोवंक मेळची अभ्यासकांक पळोवंक मेळची आमच्या लेखकांक पळोवपाक मेळची रिसर्चरांक पळोवपाक मेळची हांगा विद्यार्थी येवचे आनी तेंच्यानी विद्यार्थ्यांनी पुरण शेती संदर्भान गिन्यान जोडचे. गोंय विद्यापीठाचे विद्यार्थी हांगा आयले केपें महाविद्यालयातले विद्यार्थी हांगसर आयले आमच्या ज्ञानसागर विद्यामंदिराचे विद्यार्थी हांगसर आयले आनी तेंच्यांनी आपूण प्रत्यक्ष ही पुरण रोपली आनी आयज तुमकां खूब आनंद दिसता की आयज पुरण पुरणीक
केसरां येयल्लीं आसा मोठ्या मोठ्या हातून. आनी ही अजापाची गजाल म्हटल्यार जे एक आमी थांब रोयल्ले त्या थांबाक 33 पेटे येयल्यात. पेटे म्हणल्यार ताका कोंब येयल्यात. अशें केन्नाच जायना. म्हजे भाव सांगता की अशे तरेचें पुराण आमी केन्ना पळोवंकूच ना. चडांत चड 15 बी येताले म्हणून. पूण म्हाका दिसता इल्ल्याशा कुडक्या सादारण आमी 200-300 स्क्वेअर मिटरांनी पुरण 350 स्क्वेअर मिटरान पुरण केल्ली आसा. हांगा सादारण आतां कर्जत भात घातिल्ले आसा आमी. सादारण आमकां 2 खाणी तरी भात आमकां जातले अशें आमचो एक अंदाज आसा आमकां. आनी तुमकां खबर आसतलें की पुरण आतां ज्या स्थितीन आसा दूद तिका जाल्लें आसा म्हणटकच 15-20 दिसांनी ती घडी पिकतली. मेच्या 15-20 तारीख ते 25 तारीख मेरेन आमी हे लुवतले आनी पारंपारीक पद्दतीन ताची मळणी जाता. आमचो एक आवेस आसा की जे पुरण शेतकार हांगा ह्या वाठारान पुरण शेत करतात त्यांचे भितर जागृती जावची आनी अशेच तरेची पुरण जर तांकां शक्य आसा जाल्यार तांच्यानी ती पुरण प्रॅक्टीस करची. पुरण ही परत तयार तांच्यानी करची. तांच्यानी इंट्रस्ट घेवचो. ह्या नदरेंतल्यान आमी एक ल्हानसो पुरण शेतकऱ्याचो मेळावो आयोजीत आमी केला जो आतां एक 10-15 दिसांनी जातलो. वेगवेगळे लोक हांगासर येवन गेले. आनी खूब म्हत्वाची गजाल म्हटल्यार हांगासर झोनल ऑफिसर जो आसा एग्रिकल्चर झोनल ऑफिसर विश्वनाथ गांवस तेणी ह्या कुळणी संदर्भान कुळणीच्या हेल्था संदर्भान कुळणीन जो आतां कीड पडल्या त्या संदर्भान बरे पद्दतीन आमकां हांगा मार्गदर्शन केलें. खंयचे वखद मारचें तेजे खातीर तें आमकां सांगलां आनी तेजी काळजी तांच्यांनी घेतली आसा. आनी जे आमचे बायोडायवर्सिटीचे जे डॉक्टर प्रदीप सरमक मुकादम जो आसा तेणी हांगासर येवन हो आमचो उपक्रम पळयल्लो आसा. त्यांचे अधिकारी हांगासर येवन तांच्यांनी उपक्रम पळयल्लो आसा. आनी बरें दिसता की गोंयभर जे लेखक आसात गोंयभरचे अभ्यासक आसात त्यांच्यांनी हांगासर येवन ही पुरण शेत म्हटल्यार कितें जाणून घेवपाचो प्रयत्न केला. आनी खूब बरी गजाल म्हणल्यार विविध स्कुलांतले विद्यार्थी येवन गेले हांगासर आनी कॉलेजचे विद्यार्थी हांगासर येवन पुरण शेत जी आसा ती अनुभवाचो तांच्यांनी एक प्रयत्न केल्लो आसा. आनी खूब बरें दिसता की अशे तरेचो उपक्रम खूब आनंद दिवन आमकां गेला. आनी अशे तरेचे भात शेती जर लोकांनी जर जंय जंय जागो मेळटा संद मेळटा तर तांच्यांनी हांगासर असो तरेचो उपक्रम तांच्यांनी राबयलो ह्या थळाव्या लोकांनी म्हाका दिसता परत जे पुरण शेतीचे जे वैभव आसले ते परत एकदा आमकां ह्या म्हादयच्या तळीर आमकां दिश्टी पडटले. एका काळाचेर शेकड्यांनी लोक म्हादयच्या तळीचेर 3-4 म्हयने येवन हे काम करताले रावताले तेजे अशे तरेचो माळो घालताले न्हिदताले त्या संदर्भान लोक एकठांय येताले ते परत आमकां दिसचे ह्या वाठारांत हो एक मोठो आमचो आवेश आसा. आनी तुमकां खबर आसतलें की ह्या पुरण शेतीचेर हांवें पुरण म्हूण कादंबरी बरयल्ली आसा. तातूंत ह्या त्या कादंबरीन ह्या विस्तारान ह्या पुरण शेती संदर्भान हांवें सगळ्यो गजाली सांगिल्ल्यो आसा. जो मागीर गडगेचो बांद आसूं जो मागीर वल्ल्यांचो बांद आसूं वा जी प्रक्रिया आसा पुरण शेत करपाची ती खूब बरे तरेन हांव थंय सांगिल्लें आसा. म्हाका दिसता ह्या दुऱ्याच्या कोणीच्या परिसरान ही पुरण शेत अशे तरेची परत जावप हें आमच्या सगळ्या खातीर अभ्यासा खातीर लेखका खातीर विद्यार्थ्या खातीर वा मागीर एग्रिकल्चर ऑफिसर जे आसा तांचे खातीर आनी मागीर विविध लोक जे पुरण शेता संदर्भान आस्तेन पळयतात त्या लोकां खातीर म्हाका दिसता हो हे एक पर्वणी आसा. अभ्यासाच्या नदरेंतल्यान तांच्यांनी हांव अपील करतां की ह्या लोकांनी जे जांच्यांनी ह्या पुरण शेती पळोवंक ना अनुभवंक ना तांच्यांनी मुजरत ह्या तार वाठारान धावे तार वाठारान येवचें दोऱ्याचे कोणीर येवचें आनी ह्या सुंदर परिसराचो अनुभव घेवचो तो पळोवचे दोळ्यांतल्यान कशे तरेन लोक पुरण शेत करताले आनी ते पुरण शेत कशे तरेन परत एकदां पुनर्जिवीत जालें.